उदागाचे प्रणाम पावशिल्या काळा रमी असा उदाक जाऊन असा देवान आमकां दिल्लें वचचें देणें आयच्या काळार आमी पळोवचें तर उदकाचो भोव अभाव आसा हें उदक जिरोवन प्रकृतीच्या गर्भांत आमी तें घाली जाय तर उदक जिरोवची थोडी मेटां आमी पाळी जाय पडटा ह्या विशयान तुमकां येदोळूच आमी आमच्या बडकुंदेच्या बळक्यांक माहेर दिल्या त्या उदक जिरोवच्या मेटा पैकी एक मेट जावन आसा काठ बांदचो आदल्या काळार कसलेंच विधानां नासली त्या वेळार आमची मालगाडी काठ बांदून जाय उदक फ्रेशेक आनी गिमशिल्ल्या दिसांक ती थंयसर संग्रह करून दवरतली पूण आतांच्या काळार आमी पळोवंक गेल्यार हे काठ आमकां उणेंच दिसतात तुमी आमच्या बळकुंदेक येया आमच्या बळकुंदेंत नुस्तो फ्रांसीस मिनेजस हाज्या विनंतेन सबार काठ बांदून उदक जिरोवन ते प्रकृतीक परत वेच्या बरी करचे एक साधन आमी करन आसा आमी जोग फॉल्स खंयच्या खंयच्या फॉल्साक वचून वाव वाव म्हणून अपूर्बायेन सांगता पूण आमच्या बळकुंदेंत असलोच एक काठ आसा थंय खंय वचून प्रकृतीची सोबाय दाखल जाय म्हणून ना बळकुंदेंतल्या एका हळ्ळेंत असली सोबाय तुमकां पळोवंक मेळटा आज आमी बळकुंदेक गरजेची थोडी जाणां आनी आमची थोडी इश्टमंत्रां हांगासर ह्या पावशिल्ल्या दिसाचो पयलो काठांत एक दीस हांगासर करन आसा हांगासर थोडें मनोरंजन उपयोगचें मदें सवय अपूर्बायेची आमची गांवची खाणां हे पुरा हांगासर आमी हाजो अनुभव जोडून आसा तुमकांय येवंक मन आसा तर तुमी आमचे बळकुंदेक येवयेत ह्या काठाची सोबाय तुमी साखयेत काठांत एक दीस आचरण करतना हांगासर सबार काम आसा पोळी घाली जाय पोळी घालून काठ भरचे बरी करी जाय केदाळा काठ भरता केदाळा मात उरता तुमकां सामको लागता तर मग चलो गळाई करी नाका मन आसा तर बळकुंदेक येया संतोष भोगया गंमत करया येया काठाचो एक दृश्य आतां आमी हांगासर पळोवया प्रकृतीची सुंदरता हांगासर तुमी पळोवयेत खंयसर असलें तुमकां मेळना हे नैसर्गिक काठ हो आदल्या काळार काठ बांदताले उदक जिरोवचे खातीर आमी खंय वचून स्विमींग पुलांत आनी खंय आमचो दीस सारेचे म्हणून ना पूण हांगासर पळया एक काठ बांदून नॅचरल रितीन तशें आमी स्विमींग पूल करयेत उदकाची सोबाय तुमी पळया कितली अपूर्बाय हांगासर आसा हांगासर पोळी घालून काठ बांदला आनी हे मध्ये एक पांपड्या तुमी पळयतात ह्या पांपड्या वयल्यान हांगासर उदक सिंगल पडटा आनी मुखार वता नैसर्गिक प्रकृतीची एक सुंदरता हांगासर तुमी पळोवयेत
आम्ही पैस वसून जोग जलपात आणि काही वाव म्हणटा पण आमच्या बळकून जेन तू काट पळया कितलो सुबीत आणि हांगासर आसा आमचो आदलो उपाध्यक्ष रेकुल असो ताजो अनुभव आमी विचारया कसो आसा आता तो इशारो करना आसा हांगासर आसा विल्सन रोड्रिगस तुमचो अनुभव कितें पळया मगाच्यान कितलो सोबीत हो काट नैसर्गिक रितीन हांगासर आसा खंयसरी आमी दुसऱ्या जाग्यार वचचें म्हणना केवळ पळकून जेन तो काट तुमकां पळोवंक मेळटलो भुरग्यानो तुमचो अनुभव कितें कसो आसा आल्या मगाच्यान ल्हानशी भुरगीं पळया कितले अपुर्बायेन खेळान आसात देवाचे रसन हे नैसर्गिक रितीचे या उदकाचं आणि देवान दिल्या प्रत्येक आमी देवाक अर्घां दिवया आणि असलेच काट हर एक कडे बांदूंक आणि आमचो गांव उदकान भरून उरोंक आणि सुरक्षीत उरोंक आमी प्रयत्न करया आमचे सांगात आसात आमचे बुळकुंजेचे विकार बाप आज या बुळकुंजेंत या काटांत हांगासर ते एक दीस करसूंक हांगासर आयल्यात आज तांचे कडेन आमचो अनुभव आमी विचारया आता तुमचो अनुभव कितें आज म्हजो अनुभव बारी बरो म्हणून सांगपाचें कितें म्हळ्यार ह्या वडाच्या उदकांत न्हांवचें एक भाग सांगात आज हांगाची प्रकृती पळया उदक वळो गादे आज अपुरबायचो पावस ताच्या उपरांत एक अपुरबायचें परिसर आनी आमी इतले जाणां सांगाता मेळ्ळी म्हणटा आसतना हे एक बरें अपूर्व पिकनिका बरी जालें एक बुबू म्हणून आमी सांगेत त्या देखून हांव बरोबर उदकान न्हालो म्हाका न्हांवची बारी आशा आनी उदक भलायकेक बरें त्या देखून उदकांत न्हांवन बरें गम्मत एक जेवणी जालें आनी सकना सांगाता बरें बरसूंक अवकाशी जालो त्या देखून असल्या जाग्या पासत आनी हांगासर अवकाश दिल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी असल्या मस्तपटी हांगा ह्या जाग्याक हांगासर येवचें येवन ह्या जाग्याचें बरेंपण जोडीचें म्हळ्यार म्हजी एक आशा देव बरें करूं आमची भुरगीं कितले सुबीत करून उपयोग आसात भुरग्यानो तुमचो अनुभव कितें आजीबाजी तारले पिढ्याचे तारले आमची सांगत असा सिल्वी टीचर आज या काटाकडे ती हांगासर आयल्या तिजो अनुभव आमी विचारया पहिल्या फावटी हांवें हांगा येवचें बारी बरो अनुभव म्हाका सकाळी खेळटाना बारी खुशी जाता कित्याक दारा म्हणजे पळयतना नायगरा फॉल्स असो म्हाका उडाक येता आनी बरो वडिलां व्हडा तरी भुरगीं बारी एन्जॉय करचें एक वातावरण आसा पळया मगाच्यान हो काट जाल्यार ल्हान भुरगीं हांगासर खेळटात या भुरग्याचो अनुभव तुमी पळया कशें आसा भुरग्यानो कशें दिसता तुमकां भुरग्यांक खेळोंक जाय तो काट कितलो मोगाचो कितलो बरो तुमी पळया बारी अपुरबायेचो जागो मगाच्यान एलन बायन बाजूले गोळी भाजे एरिया मातशा प्लेटीत आसात आनी एरिया हांगासर सगळ्यांक गोळी भाजी वांटून आसला उन्नून गोळी भाजे बेच्चे बेच्चे गोळी भाजे सांज जाताना पावस येताना येऊ येऊ खाताना उन्नून गोळी भाजी आनी एक च्या पिल्यार ताची मजाच दुसरी मगाच्यान मोगाच्यान हांगासर आमचे मदें आसा मानेस्त मार्क मार्टीस हो काट हांगासर बांदूंक ताचो संपूर्ण सहयोग आसलो आनी आमी खंय खंय वचून पिकनीक करून एन्जॉय करचे बदलाक हांगासरच आमच्या गांवांत प्रकृतीच्या ह्या सोबायेंत एक व्हळ आसा ह्या व्हळांत आमी इल्ली गमत करया इल्लो दीस पाशार करया म्हणून ताणें सुरवेर अभिप्राय दिल्ली आतां ताचे लागीं ताजो अनुभव आमी विचारया पयल्यानसर हांगासर एक काट आशिल्लो आनी तातूंत वयर एक काट आशिल्लो
पयलीं तर मातयेचो घाट बांदताले सगळें तेंचें मेतेरपणाक आले पूण घरांनी मागीर जण उणें जालें सगळें तेंचें मेतेरपणूय उणें जालें मागीर फुलकारां जर करी घाट बांदीत आसतलो ते वेळार आमकां एक घाट बांदतना 3-4 हजार रुपया खर्च जाता पूण तितले खर्चिल्यारी परते फुटल्यांचे उपद्रकी मागीर सकल्यांचें उदक उणें जातना तांणी येवन काटाक धुवन दवरचें की अशें काटाच्या उदक कांय प्रयोजनाक पडनासतना आमच्या गाडयांनी पुरो सुकतले पूण ताज्या मागीर ते एनआरएची येवजण आयल्या उपरांत हांवें थंय मनावी केल्ल्याक आमी काट आमी केंबे अणेकट्टाक आमी बंद करचो दिता हांव पूण स्लॅबाक दिना म्हणून सांगलें पूण हांवें स्लॅब म्हज्या खर्चार घालयलें मागीर काट बांदचो खंयच जाता म्हजे माड एक 2-3 वर्सां आमी काट बांदून येतलो तो माड म्हजे पुरा मोरोवन जाल्ले खुबे पुरा बारीक जाल्ले पूण त्या माडां खातीर हांवें एक एनआरएची गरजी घालून हांगा काट बांदचें येवजण केलें ताज्या उपरांत दुसऱ्या वर्सा जावन म्हजे माडूय बरें जाले आनी आमी पंपाचें उदक न्हयनासतना येत्त उदकांत आमी सुकी सगळी करता तशें मागीर हाचे वयर कशी मिशिनां येवंक आनी लुंवची मिशिनां येवच्या खातीर हाचे वयर स्लॅब गेलें तें मात्र न्हय आतां केदाळे पावसान गिमांत आतां काटा खोळींक घालून तिका मनोरंजन करूंक अवकाश जाता पूण हांगा खडप चड जाल्ल्यान पूण येतल्यान ताची जागृताय करची अती गरजेची मग चलो आज सगळो दीस आमी त्या काटांत करशिलो भुवापूर बायन हो दीस गेलो हांगासर ह्या काटांत कितें जाय ते सर्व अरेंजमेंट आज लॉय आनी प्रियांकान केलां ती आमचे सवय आसात आयच्या सगळ्या दिसा विशयांत कशें तांकां जालें तांचो अनुभव आमी आतां वांटून घेवया पयल्यान पयलें देवाक करता दिता आनी एक सुखीक वातावरण आज आमकां फोव केल्ल्याक तांणी जावन एक शिरंद्र पावसा मदें ह्या वर्साचो पयलो काटांत एक दीस आमी आचरण केलो आनी भोव रताळेन जालो म्हणजेच आनी आमी सगळें हें आचरण परत्या दाबाचें संभ्रमल्या दोनपराचें रुचीक जेवण थंयसर आमी जेवले आनी 5 जाणांच्या सहकारान आनी मिनातेन एक काटांत एक दीस एक सक्सेसफूल इव्हेंट जालो तशेंच हांगासर हो एक आचरण करीत येतात जाल्यार जायती मिनात आसा आनी मिनात ह्या दिसाच्या अग्रेक आमकां ती एक भोव बरी म्हण भोगली तशें हांगासर सबार चटवटिके आसल्यो आनी ह्या चटवटिकेन सबार जाणांनी ल्हानांत जावन व्हडा मुसर विविध वर्गाच्या जाणांनी हांगासर येवन तांची भुरग्यांक तांणी एन्जॉय केलें तशें मुख्य दिसांनी आमी असले काटांत एक दीस परत आमी येवजण करूंक प्रयत्न करतले हांव थँक्यू आमी आयचे गेल्ले रांदूंक पुरो सोंपलें आयदनां धुवून जालें वाव बघा चलो पळयली न्ही तुमी आमच्या काटाची सोबाय तेंकां वचचें म्हणून ना व्हडलें ती आपूरबायेचे असले उदकाचे जागे आमकां पळोवंक मेळटात हांगासर सबार वर्सां आदी मार्कीस आनी हो काट हांगासर आसा केल्लो आनी हर एक वर्साय त्या काटांत हांगासर पावसांत आमी थोडें मनोरंजन करीचें म्हणपाची आशा आसली आतां हर एक वर्सा ह्या काटांत आमी पावशिल्ल्या दिसांनी 4 या 5 कोटी हांगासर येवन मनोरंजन खुशी एक दीस संतोशान करची तर मग प्रकृतीची सोबीची सोबाय तुमच्या मुखार आमी दवरल्या तुमी तुमच्या गांवांत असले अवकाश तुमकां मेळ्ळ्यार काट बांदया उदक जिरया प्रकृतीक तें उदक पाटी वचोवन दी आमकां केन्नाय उदकाचो अभाव जायना जावं दी अशी आमची प्रकृती शबीत सोबीत उरोवन दी समेस्तांक जावं दी